वास्को शारांत बायलांचे जायते आपमजत पंगड आसात. हे पंगड तरेकवार वस्तू वा जिनस तयार करतात, पूण तांकां विक्रेची सोय मेळना. अशा ह्या आपमजत पंगडांनी तयार केल्ल्यो वस्तू विकपाची सोय जावची हे खातीर नगरपालिकेन एका शार उपजिविका केंद्राचें उक्तावण बुधवारा केलें. हे आपमजत पंगड तरेकवार जिनस करतात, पूण तांकां मार्केटींग जमना. तांणी तयार केल्ल्यो वस्तू विकपाक दुकान भाड्यान घेवप तांकां शक्य जायना. हे खातीर मुरगांव नगरपालिकेन तांचें मेकळें आशिल्लें एक दुकान भाडे नासतना वापरूंक दिवपाचें थारायलें. हातूंतल्यान ह्या बायलांक तांचे उपजिविकेचें साधन मेळून ते अर्थीक रितीन स्वावलंबी जातलीं अशें मुरगांवचे नगराध्यक्ष दिपक नायक हांणी सांगलें. लायव्हलीहूड सेंटर आमी ओपन केलेले आहा. जवळ जवळ एक वर्स जाले. आमी ऑलरेडी रेजोल्युशन घेतलेले की हांगा एक जे सेल्फ वेलफेअर ग्रूप आहा तेंका ते कितें आपले खाद्य प्रोडक्ट करता आनी तेंका कितें बिजनेस करतलो जाल्यार तेंका एक खंयचो सेंटर पॉयंट असो खंयसरूच ना. आनी समज वास्को असल्या सिटीन समज खंयचो रेंटाक सुद्दां घेतले जाल्यार रेंट खूब हाय आसता. सो आमी कावन्सिलान एक डिसिजन घेतलें. आमची एक हांगा बारीकशी शॉप आसा ते तेंकां आमी फ्री ऑफ कॉस्ट आमी विदाउट एनी रेंट आमी तेंकां दिवपाचें ठरयलां. आनी एक सेंटर अशें आसतलें की जेका कोणाक हांगा सेल्फ हेल्प ग्रूप आहा जे म्युनिसिपालिटीन रजिस्टर्ड आसा तेंच्यांनी आपलो कसलो प्रोडक्ट आहा जो खाद्य प्रोडक्ट आसूं किंवां आनी कसलो यूज जाता जशें प्लास्टीक जे प्लास्टीक बॅग फ्री करपाक लागून आमी एक तेंकां एक प्रोमोट केलेलें आहा की कपड्याची बॅग करपाक ती बॅगां हांगा विकपाक अशी दवरतले आमी. आनी जेंका कोणाक घेवपाचे आहा जाल्यार स्पेशली जे वेंडर्स आहा पळय तेंच्या समज बॅगां घेवपाक जाय जाल्यार हांगासून एक घेवपाक एक सेंटर काय केल्लेलें आसा. राष्ट्रीय शारी उपजिविका मोहीम वा नॅशनल अर्बन लायव्हलीहूड मिशना खाला हें केंद्र उगडलां. हाका लागून ह्या पंगडाच्या बायलांक तांचे जिनस लोकां मेरेन पावोवंक मजत जातली. हे नदरेन हें केंद्र एक गिरायक विक्रेते एकठांय येवपाची सुवात जातली. हे माळेंतलें दुसरें केंद्र. पयलें केंद्र कुंकळेंत आसा. वस्तू विकपा भायर हांगा सेवाय दिवंक मेळटल्यो. ते खातीर हांगा नोंदणी करची पडटली. ते भायर हे केंद्रांत कुशळटाय प्रशिक्षणाचोय आस्पाव आसतलो. तातूंत कंप्युटर, फोटोग्राफी, केटरिंग अशा विशयांचें प्रशिक्षण मेळटलें. आनी जी कोण प्रशिक्षण घेतात तांची नोंदणी हांगा जातली. जांकां अशा सेवांची गरज आसा तांणी त्यो हांगाच्यान घेवं येतात अशें नगरपालिका प्रशासन संचालनालयाच्यो अधिकारी आर मनेका हांणी सांगलें. कॉम्पोनंट ऑफ द नॅशनल अर्बन लायव्हलीहूड मिशन हॅव अ सिटी लायव्हलीहूड सेंटर. इट्स इन कंटिन्युएशन ऑफ दॅट. ऑफकोर्स अ लॉट ऑफ वर्क हॅज टू बी डन इन दिस प्रेझेंट स्ट्रक्चर, बट राईट नाऊ इट हॅज बीन आयडेंटिफाईड ॲज वन ऑफ द सिटी लायव्हलीहूड सेंटर. दिस विल बी अ सेंटर फॉर प्रोव्हायडिंग मार्केटिंग सपोर्ट टू द सेल्फ हेल्प ग्रुप्स. सो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आर प्रोड्युसिंग लॉट ऑफ प्रोडक्ट्स, बट दे डोंट हॅव अ स्पेसिफिक मार्केटिंग चॅनल. To solve that, this is a initiative of the National Urban Livelihood Mission, wherein there will be a person to manage the center, and anybody who wants the products of the self-help groups, they can place their order and the self-help groups can supply them. So it will be kind of a buyer-seller meeting place of this. In addition to the products, there are also services. Like for example, under the National Urban Livelihood Mission itself, there are a lot of skill training that is being happening on computers, photography, catering, etc. So now if anybody wants these services, they can come and register here, and the persons who have been trained, they will also be registered here. So to supply those services also, it will be like a buyer-seller meet. So we are kind of trying to bring the demand and supply together for products and services. And this will be a marketing support. Prima Khatir, Chalachitra Patrakar, Kiran Borkar, Vasco.